गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा आहा. हो तो रोड आहा शांतादुर्गा इलेक्ट्रिकल, मागीर तशेंच हांगा राष्ट्रोळी आहा, तळीवाडो म्हणटात हांगासर. 15 तारखे उपरांत खणपाचें ना अशें डिक्लेअर केल्लेलें गव्हर्मेंटान. रस्ते खणपाचे ना 15 तारीख ह्या म्हयन्याची, ती पावस सोंपासर. म्हणल्यार हांगासर कालच्यानूच हे पळय हांगासर रस्ते खणपाक स्टार्ट केल्यात. आनी नशिबान हांगा कितलेच म्हयने हांगा लोकांक त्रास जाताले. ह्या एरिये रस्ते पयलीं खणून दवरलेले, लोकांक त्रास जाताले. ते कितले म्हयने तेंच्यांनी पॅच मारलेले आहात. ते एक नशीब म्हणटालो हांव, पॅच मारले म्हणून. कितें हॉट मिक्स तर ना, सोडून ती पॅच येदे व्हडले गुणे घालून दवरलेले. आनी इतलो त्रास जाता लोकांक गुण्यांचो सगळ्याक हांगासर न्हू. मागीर तेवढे आंगणी सगळ्याक तेंच्यांनी गुणे घालून दवरलेले. 2 ते 3 म्हयने लोकांनी त्रास केले. तेजे पयलीं 1 वर्सभर रस्ते खणटाले. हो खणटा, हे डिपार्टमेंट खणटा, ते डिपार्टमेंट खणटा. म्हळ्यार पॅच वर्क नासलो. माती घालताले ते आनी गुणे घालताले, आनी ती माती वयताली आनी गुणे वयर येताले आनी लोकांक त्रास जाताले. ते आतां तेंच्यांनी पॅच वर्क केलो. हॉट मिक्स हांव न्हू केन्ना जाताले ते, पावस बेगीन जातालो म्हणून आतां परत पळय हेंच्यांनी डिक्लेअर केलेलें. तेजें कितें जालें, हांगा खणपाक स्टार्ट केलें. अरे ये कौन सा काम चालू है? PWD का हाउस कनेक्शन. अभी कौन है इधर, कॉन्ट्रैक्टर कौन है? हाँ शादी का किधर हो? मालूम नहीं अभी किधर गया. ये कनेक्शन देता है PWD का. हाँ उसको बोला थोड़ा. हाँ आतां हांगासर खंय PWD कनेक्शन दितात, तो कॉन्ट्रॅक्टर आमकां मेळोंक ना. आतां विकी उलयलो, विकीक मेळलो खंय. तो म्हणटा 28 तारीख पर्यंत म्हणटा ते सगळे कंप्लीट जावंक जाय कितें. पूण हांव म्हणटा जाल्यार पयलीं हांगा पॅच कित्याक मारल्यात तुमी, हे पयशे पडटे वेस्ट. आनी दुसरें आतां जी ऑर्डर आहा गव्हर्मेंटाची, तेका मान नाका म्हणटा ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांक. त्या ऑर्डरीचो कितें हें तुमी खणटात, तो सांगता खणूं नाका. हेज्या पयलीं 2 वर्सां पयलीं डिक्लेअर केल्लें गव्हर्मेंटान, एकूय खड्डो दिसचो ना अमक्या तारीख पर्यंत म्हणून. एकूय खड्डो दिसचो ना. तेज्या उपरांत खड्डे दिसत आहात. 2 वर्सांनी खड्डे आहात रस्त्यांचेर. रस्ते तर फूल फॉर्म रस्ते जायनात. ही परिस्थिती आमची आहा. आतां हें हांगासर हेका आमी व्हिडियो करता कित्याक आतां हें PWDचें काम चालू आहा. तें बरें काम आहा. उदकाचें न्यू कनेक्शनां दितात तें बरें आहा. मागीर हें तेज्या पयलीं जावंक जालें न्हू. हें खंय न्हिलें आसता काय म्हणटा. आनी ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, अंडरग्रावंड केबलिंग, मागीर PWD तेंच्यांनी जे आतां रस्ते खणलेले आहा तेंचे ताळमेळ ना. आतां कुचेले पयले आमी, कुचेले पायपलायन लिकेज आहा. 3 म्हयने जाले. जेन्ना आमी कौन्सिलराक विचारलें तेसो क्वेश्चन, वॉर्ड नंबर 1, तो म्हणटा तेज्या पोंदाक म्हणटा PWD जे आहा तेज्या वयर इलेक्ट्रिसिटीची लायन आहा अंडरग्रावंड केबलिंगची, तेका लागून म्हणटा हे प्रॉब्लम आहा. आनी हो प्रॉब्लम कसो सॉल्व जाला तेंच्या कडेन. व्हिडियो करून तेंच्यांनी खणलें परतें, म्हणल्यार परतें उदीक थंय चालू आहा, तशेंच चालू आहा. हे आमची डिपार्टमेंटां अशीं कामां हेंची कितें, हेंचे कडेन कांयच जायना. ऐसा कितना खड्डा मारा ऐसा टोटल, कितना खड्डा मारा ऐसा? हाँ इधर और उधर मारा है, इधर मारा. आतां हांव कॉन्ट्रॅक्टर तो फोनाचेर म्हाजे कडेन उलयलो. तो म्हणटा 28 तारखे पर्यंत म्हणटा आमकां क्लियर करूंक जाय. तो म्हणटा आपूण आतां पॅच ऑफ करून दिता. म्हणल्यार तेज्या पयलीं कित्याक हें केलें काय म्हणटा. तेज्या पयलीं कित्याक करूंक जाय आतां उदकाच्या पायपलायन दिवपाक लोकांक. न्यू पायपलायन घातलेली आहा, ती पायपलायन दिवपाक लागून पयलीं जावंक जाय काम न्हू. तर आतां खड्डे केन्ना मारल्यात? हे आता कालच्यान स्टार्ट केला. कालच्यान 2-3 दीस पयलीं तेंच्यांनी पॅच ऑफ केल्लेले हांगा. आनी CMन ऑर्डर, PWDची ऑर्डर आसली की 15 तारखे भायर फोडपाचें ना म्हणून. आयज तारीख 17 तारीख. आयज 17 तारीख. 2 दिसां भितर तेंच्यांनी फोडपाक स्टार्ट केलें आनी कनेक्शनां दिता ते पळय. ताका कॉन्ट्रॅक्टराक कितें जालें ते म्हणटा ते बाय मिस्टेक खंय तेंच्यांनी हांगा पॅच वर्क केलो. खंय तांकां पॅच वर्क करपाचें नासलेलें खंय हांगा. बाय मिस्टेक केलें खंय तेंच्यांनी. आतां कनेक्शन दिवंक जाय तांकां. खंय कितें 28 तारखे पर्यंत खंय कनेक्शनां दिवंक जाय सगळीं. हो तो कॉन्ट्रॅक्टर सांगता. आतां खरें खोटें कोणाक खबर ना. 28 तारखे पर्यंत कनेक्शनां सगळीं करूंक जाय. म्हणजे कनेक्शनां करतात आतां. मग तेंच्यांनी पॅच वर्क केल्लें पळय. हांव तेन्ना ताका कॉन्टॅक्ट जालें पॅच वर्क तुमी केलें कित्याक पयलीं काय म्हणटा. म्हणटा पॅच वर्क दुसरो डिपार्टमेंट पडटा म्हणटा तो. दुसऱ्यांनी केलें खंय ते. म्हणजे कोणाचें हें ना, कोण ताळमेळ कॉर्डिनेशन अशें कोणाचेंच ना. तें कॉन्ट्रॅक्टाचें सुद्दां कॉर्डिनेशन तेंच्या भितून ना. ते फोडपाक एक, कनेक्शन एक आहा खंय, ते पायप घालपाक दुसरो खंय. कॉन्ट्रॅक्टर तो, मागीर तेंच्यांनी खंय सब कॉन्ट्रॅक्ट हे दिल्या. म्हणल्यार CMची ऑर्डर कितें जालें मागीर 15 तारखे उपरांत? 15 CMची ऑर्डर आहा, PWDची ऑर्डर आसलेली आनी पेपरारूय येयलेले. मागीर तेंच्यांनी आतां फोडला. ते म्हणटा आमकां म्हणटा 28 तारखे पर्यंत लास्ट ऑफ आहा खंय. जितकी पायप अश्यो तोंडान सगळ्यो तोंडान ऑर्डरी तेंच्यो त्यो. तांकां गव्हर्मेंटाक असो कोण सिरियस घेता असो म्हाका तरी कॉन्ट्रॅक्टर तरी सिरियस घेता हो दिसना.
कॉन्ट्रॅक्टर तांकां सिरियस घेयना तांकां आतां हे पळोवंक येता तुमी आतां कितके हॉल मारल्या पळय तरी काय आनी उरल्या म्हणटात ते आतां करपाचे आनी खणपाचें आहा खणपाचे आहा म्हणटात ते आतां काय खबर ना आतां तूं हे पळयला न्हू खड्डे मारल्यात ते आनी रस्त्याचेर CMन कितें सांगलेलें की 15 तारखे उपरांत खड्डे मारूंक मेळचे ना म्हणून ना. ते पावस सोंपसर आतां आमकां दिसता कालच्यान आमी तळी वाड्याचेर पळयता हांगासर आतां ज्या जाग्यार आमी उबे आहा थंयसर खड्डे मारलेले आहा आनी उदकाची पायपलायन दिता न्यू कनेक्शनां PWD ते एक बरें आहा म्हणजे ते पयलीं सांगूंक जाय हेजेर कितें म्हणटा तूं हे अशी पायपलायन नवीन घातल्या पण रोखडेंच कनेक्शन दिवपाक जाय आसलें पण तेजेर कितें आहा कोणाची देखरेख ना तशें म्हणटा पळय खंय ते एक वालीक म्हणटा हें ना तशें जाल्ल्या हें जाल्या उपरांत तांकां एक लायन दिवपाक जाय ही लायन करून करून कंटिन्यू वचपाक जाय म्हज्याच लायनीन तशें जाल्लें आसा आतां म्हज्या हितून सकयल म्हाजी ते 3-4 कनेक्शन सोडलेली आसा आनी म्हज्या वयर दिल्ली आसा आतां म्हज्या थंय परत पॅच वर्क जावन आतां म्हाका परत थंय फुडच्या वाटेन कनेक्शन दिवंक जाय म्हणून हांवें आमचे जेईक रिक्वेस्ट केल्ली सर म्हणलें अशें आहा हें कितें तर एका वटेन ते पॅच वर्क करपी आसा पळय तेय तेंचे आयकून घेनात कित्याक ते पॅच वर्क मारूंक वयता आनी एका वटेन ते साहेब म्हणटा आमी ते करून दितले आतां पळोवंक गेले जाल्यार जवळ जवळ आमच्या लायनीन ही तळी वाडो आसा तो फुडें ती वटेन आसा जवळ जवळ स्टेट बँके कडेन कनेक्शनां मारलेली आहा आतां हेजेर आतां कितें तें म्हाकाय खबर ना इवन आमचे अंडरग्रावंड केबलींग जाल्लें आसा तेकाय पॅच वर्क जावपाचें आहा त्या दिसा हांव इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान गेल्लो आनी सिद्धेक जेईक विचारलेले तर ते म्हणटा आमी डिपार्टमेंटा मार्फत आमी ऑलरेडी पेमेंट केल्लो आहा PWD म्हणून हांव सोमतोच PWDन गेलो तर PWDचो म्हाका इंजिनियर मेळ्ळो तो म्हणटा हेंचे पयलीं सोंपो न्ही खंय PWD आमी मागीर पॅच वर्क करपाक आतां म्हाका सांग आतां ते केन्ना येवन पॅच वर्क मारतलो आनी तेजे वयर केन्ना हॉट मिक्स जातलो हें म्हाका कांयच खबर कळना म्हणून हांव एक रिक्वेस्ट करता आमच्या आमदाराकूय आमच्या CMाकूय की जी कितें कामां आसा ती बेगींतल्या बेगीन मातशी करून घेवची पावसा पयलीं आतां पळय पावसाक ते चड दीस उरोंक ना पावस आतां पडत रावतलो मदीं मदीं हेंच्यांनी आतां हें आतां पॅच वर्क केलो रस्त्याचेर न्हू तो आनी कित्याक केलो हें खणपाच्या पडत्या जाल्या ते तेंच्या मदीं त्या दोगांच्या डिपार्टमेंटा मदीं जावं तो कॉन्ट्रॅक्टरा मदीं कोऑर्डिनेशन ना हांवें जेन्ना रस्तो पॅच वर्क मारतना म्हज्या बिल्डिंगे समोर जेन्ना हांवें सांगलें सर म्हणलें बाबा पॅच वर्क करता तेन्ना कितें करपाचें आडोवन दवरपाचें काय कितें हांवें तांकां सांगलें म्हाज्या दारान थंय पॅच वर्क मारनाका कित्याक कनेक्शन घेवपाचें आहा तेंच्यांनी आयकून घेनासतना तेंच्यांनी कनेक्शन मारलें हितून आतां हे कॉन्सिलर सुद्दां जाले नाल्यार हितून ऑपोजिशन आसता आनी रुलींग आसता ऑपोजिशन आसा म्हणजे तेजे काना मनारू कोण काय घेनात अशें जावंक जायना कावन्सिलर म्हणटकीर नॉर्मल एक आनी आमदार एक तेंचो कसो हेड आसता ते सगळ्यांची आयकून ती कामां करून घेवपाक जाय कित्याक सगळ्यात काय ना म्हणल्यार आमच्या ऑपोजिशन सुद्दां आहले नाल्यार थोडेशे लोक ताका आमच्या आमदाराक मागीर वोटींग बिटींग ते जातातूच न्ही हितून कांय वायटपणांनी अशें करून ते भेदभाव दवरून कामां करून घेना ही सर्वसामान्यान जनरलान काम करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आमकां लोकांक सगळो त्रास हो हेंची झगडी आनी कितें आतां सादेशें उदाहरण पळयल्यार आतां मार्केटांतले दुकानवाल्यांचे शॉपांक सॅनिटायज म्हणून केला आयिल्ली आसा हय टॅक्स लागलो आं ते आतां ते बॉब मारिता पण ते म्हणटा कितें येता जाल्यार सगळेच जाण येवंक जाय तशें जायना न्ही कितें बेश्टे कसले टॅक्सा काडून लादूंक जायना न्ही ती भरपाक जाय इन्कमूच तसो नासता लोकांचो आतां कितें केलें म्हूण जायना न्ही म्हणून ते कितें आमचे मातशे आमदारान सरकारान आनी सगळे मुन्सिपाल्टीन मेळोन ते कळ्ळें करपाक जाय